मोगाल भाव भयणीनो, आयचो विशय आमकां उगडास करता. सोर्वेस्पोराच्या उपदेशांक पाडो दिवया, देवाचो आशिर्वाद घेवया. आमच्या जिवितान आमी जोरी देवासोरी असो संबंद आमी जोडून घेता जाल्यार आमकां एके भाशेन आदार मेवता, आमकां देवाचें बोड मेवता. ताच्या उतरा पोरमणे चलूंक ताच्या उतराक पाडो दिवंक. आनी अशें आमी पळयतात सान फ्रांसीस शावेरान आपल्या जिवितान केलें. देवाची खुशी करूंक, देवाचे उपदेश पाडूंक तो कांयच फाटी दवरी नासतना सगळे आपले वारोयता, आपले जिवीत लेगीत दिता देवाचे उतर परगटूंक आनी मनशांक देवा सोरशी ओडून हाडूंक. आयज आमी जोरीतोर देवाचे उपदेश पाडूंक सोदतात जाल्यार ताचेहून अदीक आमी पयले सुवातेर देवा सोरी संबंद जोडूंक गरज. कित्याक जोरीतोर आमी देवा सोरी आमचो संबंद जोडूंक पावनात जाल्यार ताचे उपदेश आमी कशे पाडूंक पावतल्यान. तोर मोगाल इश्टानो, पयले सुवातेर आमी आमच्या जिवितान आमची वाट तयार करूंक गरज. ते म्हणल्यार आमचें काळीज आमी तयार करूंक गरज. आनी आमी आमचें काळीज तयार करूंक सोदतात जाल्यार सान फ्रांसीस शावेरा भाशेन आमी आमच्या जिवितान जें कितें आसा, जें आमकां चड मोलादीक आमी दोत्ता तें फाटी दवरूंक घोडे आमकां पडत. आनी अशें आसतना आमी जोरी तर अशें कोत्ता जाल्यार सान फ्रांसीस शावेरा भाशेन आमकांय आमच्या जिवितान ती खुशालकाय मेवतली, बोड आनी शक्ती फावो जातली आमचें काळीज तयार करूंक. आमी अशें करूंक सोदतात जाल्यार आमी पयले सुवातेर बरें कुमसारान वांटो घेवया. बरें कुमसार जावन आमच्या जिविताचेर लक्ष घालुया. जें कितें आमी बरें कोत्ता तें अदीक वाडोवया आनी जें कितें आमकां देवा सोरशी पयस दवरता तें आमी फाटी दवरूंक वावरुया. दुसरें म्हणल्यार आमी जोरीतोर देवाचे उपदेश पाडूंक सोदतात जाल्यार पयले सुवातेर ताच्या उतरा पोरमणे आमी चलूंक गरज. आनी उतर आमी जोरीतोर जाणा जावंक जाय जाल्यार आमी ताचें उतर पयले सुवातेर वाचूंक गरज, तें नियाडूंक गरज. आनी ह्या पासत आमी सान फ्रांसीस शावेरान केला ते भाशेन दर दिसा तो देवाचें उतर आपल्या काळजान दोत्तालो आनी देवाचें उतर ताका बोड आनी शक्ती जाताली आपलो वावर फुडें व्हरूंक, लोकां पासत वावरूंक आनी अवघड परिस्थितींतूय देवाच्या उतराक तो पाडो दिवंक पावता. तर मोगाल इश्टानो, आयज आमी देवाचें उतर वाचुया, देवाच्या उतराचेर नियाडुया, देवाचें उतर नियाडुया आनी देवाच्या उतरा पोरमणे आमचें जिवीत फुडें व्हरुया. तिसरे सुवातेर जोरी तर आमी अशें कोत्तात जाल्यार आमच्या जिविता वरवीं तें दिसून येवंक जाय. हांव मिसाक वेता, सगळें देवस्पण कोत्ता, पूण म्हजें जिवीत थाऱ्यार ना जाल्यार मोगाल भाव भयणीनो, आयचें शुभ वर्तमान आमकां सांगता, निमाणे वडींनी आमकां मेवता, जेजू आमकां सांगता की आमी फोडां दितात ताचे उद्देशी आमी कोणाचो पाटलाव कोत्तात तें रुजू जाता. म्हणटच आयज आमी जोरी तर आमच्या जिविता वरवीं साक्षी दिवंक पावनात वो आमी आमच्या जिविता वरवीं देवाचे उपदेश पाडूंक वचनात जाल्यार आमी देवाक ओ देवा सोरी आमी संबंदान जियेनात. तर मोगाल भाव भयणीनो, सान फ्रांसीस शावेराची देख घेवया. ताणें मोग आनी शांती शिपडायली, देवाचें उतर ताणें दुसऱ्यांक वांटून दिलें. तर आयज आमी आमकां विचारुया, आमी देवाचें उतर वांटूंक, देवाचो मोग दुसऱ्यांक दिवंक, बोगसणें फावो करूंक, दुसऱ्यांक बोगसणें दिवंक आमी असली पावलां फुडें मारल्या काय? आनी मारल्या जाल्यार देवाक आर्गां दिवया की देव आमकां ताची कृपा दिता. आनी अशें आमी करूंक चुकल्यान जाल्यार देवाची कृपा आमकां मागुया, कित्याक देवाचे कृपे विणेन आमच्यान कांयच करूंक जायना. तर देवाचें उतर नियाडून देवाचे उतरा पोरमणे चलूंक आमकां कृपा मागुया. आनी निमाणे सुवातेर देवाची येवजण आमच्या जिवितान आमी वेव्हारान घालुया. मोगाल भाव भयणीनो, अवघड परिस्थितींनी सान फ्रांसीस शावेर फाटी सरूंक ना. जेन्ना ताका देवान आपयलो तेन्ना ताणें हें आपोवणें स्विकारलें आनी संवसाराचे शिमे पर्यंत तो गेलो.
देवाचो वावर करूंक देवाचे उतर दुसऱ्यांक शिपडावंक आयज आमकां विचारुया, आमी जूय आसाव थंयसर आमच्या सोर भोंवती आसतल्या लोकांक आमी आमच्या जिविता वरवीं देख जातात काय? आमच्या जिविता वरवीं आमी देवाच्या उतराचे बी दुसऱ्याच्या काळजांनी ओपूंक पावतात काय? आमी अशें करूं ह्या मिसान देवा लागीं कोतकोत्यान मागुया आनी हेंच करूंक पयले सुवातेर आमी आमची काळजां तयार करुया, देवाच्या उतराचेर आमी नियाळ करुया, तिसरे सुवातेर मोगान आनी एकवटान आमी एकामेका सोवे बोगसणे आनी मोग शिपडावया आनी चवथे सुवातेर आमी आमच्या जिवितान दर दिसा देवाची खुशी करूंक वावरुया आनी अशें करूंक ह्या मिसान आमकां जोण एकल्याक बोड आनी कृपा सान फ्रांसीस शावेराच्या मुजुतीन मागुया.